मोगाळ इश्टानो, आमच्या गोंवळी बापान फिलीप नेरी फेरावान हालींच ह्या गोंवळीक वर्साची गोंवळीक चीट आमचेशी राव 2021-2022 उजवाडाक हाडली आनी ही चीट आमच्या हातान घाली. आमचेशी राव हो विशय आमी आतां आसां ते परिस्थितीक खरेंच गरजेचो आनी म्हत्वाचो उत्तेजन आनी बरवासो दितलो. आमचेशी राव हो अर्थाभरीत विशय लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलो घेतला 22-24-29. आमच्या गोंवळी बापाचें मोन आनी आवंडो ही चीट सगळ्या भावार्थ्यां आनी बऱ्या काळजाच्या मनशांक पावूंक त्या खातीर CCR TVच्या आदारान ही थोडीशीं शिबिरां मांडून हाडल्यांत. गेल्ल्या कांय शिबिरांनी आमी गोंवळीक चिटीच्या प्रस्तावनाचेर आनी आमचेशी राव ह्या विशयाचेर नियाळ केलो. आयचें शिबीर आनी फुडलीं कांय शिबिरां गोंवळीक चिटीच्या एका गरजेच्या आनी म्हत्वाच्या भागाचेर लक्ष घालतात. हो भाग म्हणल्यार आमच्या गोंवळीक विशयाचेर आदारून कांय गोंवळीक हुस्के गोंवळीक चीट आंक 2 हातून मेळटात. गोंवळी बाप आमचेशी राव ह्या गोंवळीक विशयाचेर नियाळ केल्या उपरांत आतांच्या काळार आनी संदर्भाक लागता तसले कांय हुस्के आव्हानां आमचे मुखार दवरता. ह्या शिबिरांत आमी पयलो हुस्को वो आव्हान पळयतले. तें म्हळ्यार मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया. गोंवळीक चीट आंक 2:1. गोंवळी बाप हो हुस्को आमचे मुखार हे भाशेन दवरता. जेजू अणभव घेतलेलो सीस मनीस प्रतिश्ठेचो राखणदार. मनीसकुळाचेर काळी कोपां उपरासूंक एक मुख्य कारण जावन आसा हें मनीस प्रतिश्ठा विसरला. मनशाचो जीव काडप सोंपें जालां. आधुनीक समाज मनशाक मनीस कसो न्हय पूण एक वस्त कशी लेखता. वेपार धंद्याचे आनी फायद्याचे वेदीचेर मनीस प्रतिश्ठेचें बलिदान केल्लें आमी पळयता. कातोल स्त्री रोग गिन्यानी वैजा लागीं उलयतना फ्रांसीस पाप सायबान एकदां म्हळें, वस्तूंक एक दर आसता आनी त्यो विक्रेक आसूं येत, पूण मनशाक जी अमोळीक प्रतिश्ठा आसा तिचें मोल वस्तू परस अदीक उंच. हे तरेन ताणें तांकां मनीस प्रतिश्ठा राखूंक आग्रो केलो. दर एका मनशा भितर देवाचो आत्मो आसा म्हूण मनीस विसरला. मनीसकूळ एक आनी मनीसकुळा मदें फुट्यो निर्माण करतात तें सगळें कुशीन दवरून हें गोंवळीक वरस मनीस प्रतिश्ठा उखलून दवरपाचें आव्हान आमचे मुखार दवरता. जेन्ना मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया ह्या आव्हानाचेर आमी नियाळ करता आसतना एक वस्त जी पयले आमी जाणा जावंक जाय आनी सजमून घेवंक जाय ती म्हणल्यार मनीस प्रतिश्ठा म्हणल्यार कितें. आमी सगळीं मनीस प्रतिश्ठा ही उतरां वापरता आनी दुबाविरयत आमी ह्या उतरांचो अर्थ बी जाणो. पूण आमचे मदें थोडीं जाणां तरी आसतलीं जांकां ह्या उतरांचो अर्थ सारको खबर ना. त्या पासत ह्या उतरांचो अर्थ जाणून घेवप पयलें गरजेचें आनी म्हत्वाचें. देवशास्त्र आनी अभ्यास पंडीत मनीस प्रतिश्ठाचो अर्थ असो दितात. मनीस प्रतिश्ठा म्हणल्यार मनशाक म्हणजे दादल्याक वो बायलेक एक केरीत मुळाचो निजाचो स्वाभावीक वो वास्तवीक म्हत्व आनी मान आसा हें ओळखून आनी मानून घेवप. त्या पासत दर एका मनशाक ताचो खाशेल्लो मान आसा आनी तो मान
आमी त्या मनशाक दिवंक जाय आनी तो राखूंक जाय. स्वाभावीक म्हणजे सैमीक जल्माक तावन फावो जाल्लो साराचो दिवंकूच जाय असो एक शिक्को कसो जो रचणारान मनशाक रचतना ताचेर मारला आनी तो कोणाच्यानूच काडून व्हरूंक जायना. प्रोटिस्टा ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार असो एक भेस वो खास गूण जो व्हडवीक मोल आनी मान रेस्पेद दिता. कातोळ पवित्र सभेचो समाजीक नेम हेच दिशेन म्हणजे मनीस प्रोटिस्टायेचो शिक्को सगळे वाटेन राखूंक वावुरता. ह्या नेमाची आनी कार्याची बुन्याद म्हणल्यार पवित्र पुस्तक. मनीस प्रोटिस्टेची पाळां मुळां आमकां पवित्र पुस्तकांत रोमलोली मेळटात. कातोल पवित्र सभा सभेचो समाजीक नेम असो आसा. मनीस प्रोटिस्टाय हे विशीं कातोलीक पवित्र सभेचो समाजीक नेम अशें म्हणटा. मनीस प्रोटिस्टा म्हणल्यार दर एका मनशाक देवान आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो रचला म्हूण सोजमून घेवप. दर एका मनशाक सैमीक आनी निजाची मनीस प्रोटिस्टा आसा आनी ती कोणेच काडून व्हरूंक जायना. मनीस प्रोटिस्टा मनशाक देवान दिलें फुक्या देणें. तो मनीस मागीर सांत जावं वो पातकी जावं, कैदी जावं वो स्वतंत्र जावं, पदवेदार जावं वो समाजाचे देगेर आसूं, सगळ्यांक देवान एक सारकी मनीस प्रोटिस्टा दिल्या. मनीस प्रोटिस्टा राखून दवरुया हो उलो पवित्र पुस्तकांत हांव येता. देखून मनीस प्रोटिस्टा एक पवित्र पुस्तकाचें आव्हान. मनशाक स्वाभावीक आनी निजाची प्रोटिस्टा आसा म्हूण सोत मानून घेवप जावन आसा कातोलीक पवित्र सभेच्या समाजीक शिकवणेची हालो नासलोली बुन्याद. ही बुन्याद देवान मनशाक आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो रचला ह्या तीर स्वताचेर थारलोली आसा. त्या पासत जिवीत पवित्र. देखून मनीस प्रोटिस्टा जावन आसा ओरोम समाजाच्या नैतीक दिशेचो. दर एका मनशाक देवान आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो रचला आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं ताका सोडयला. ते पासत दर एक मनीस मोलादीक मान फावो आसलेलो. आवयच्या कुसव्यान ते सैमीक मरण येवं मेरेन मनशाच्या जिविताक मान आनी होक आसा आनी हो तुटो नासलेलो होक ताका सैमीक प्रोटिस्टा दिता. उत्पत्तीच्या पयल्या आवेस्वरान देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. दुसरी सुमोड 10वो आवेस्वर अनाथांक आनी विधवांक तो नीत मेळोशी करता. पोरक्याचो तो मोग करता आनी ताका जेवंक पांगरूंक दिता. म्हणणेचें पुस्तक 22वो आवेस्वर गिरेस्ताची आनी गरीबाची एकामेकाक भेट जाता, कित्याक सोर्वेस्पोर तांचो दोगांयचोय रचणार. लुकाचे शुवर्तमानान 10वो आवेस्वर बरो सामारितान घायाळ जाल्ल्या मनशाची प्रोटिस्टा वळखून ताका वखद लायता आनी ताची सेवा करता. जुआवाच्या शुवर्तमानान 4थ्या आवेस्वरान जेजू समाजाच्यो आनी धर्माच्यो शिमो उतरून सामारितान ओस्तोरेचो मान आनी प्रोटिस्टा राखता. रोमकारांक बरयले चिठीन 12वो आवेस्वर एकामेकाचो मोग करात, दुसऱ्याच्या गरजांक पावात, सगळ्यांताय शांतीन जियेयात.
कोरींतकारांक बरयलेले पयले चिटींत आमकां अशें मेळटा, तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचें सोबें तिकाण करून आसा. गालेसियेकारांक बरयले चिटीन 3 आवेस्वरांत सगळीं क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतात ती क्रिस्ता सोबें एक जाल्यांत. जाकोबाचे चिटीन 2 आवेस्वरांत गोरिबांक बेईमान करिनाकात. जुआंवाचे पयले चिटीन 3 आवेस्वरांत बापान आमचो केद्दो व्हडलो मोग करून दाखयलो, त्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाल्या. तेच चिटीन 4 आवेस्वरांत देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया ही आव्हान आनी हुस्को वेव्हारांत घालूंक कांय सुचना तुमचे मुखार दवरता. पयलें, मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया म्हणजे देवान म्हाका आपल्या रुपाचो सारक्याचो रचला म्हूण मानून घेवप आनी सोत मानप. देव म्हजो रचणार, सर्वेस्वरा तूं आमचो बाप, आमी माती आनी तूं आमचो कुंभार, सगळे आमी तुज्या हाताचें काम. देवान म्हाका आकारला, तोच म्हज्या जिविताचो धोनी. देवान आमकां खूद आपल्या हातांनी आकारल्यांत आनी केरीत मोगान आनी आपुरबायेन रचल्यांत. सान्यान सांडो म्हजी कूड तुवें घडल्याय, म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप, सगळीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाची. तांचे खातीर तुका दिनवासता. म्हाका गुपीत आकारतालोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपान म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. स्तोत्र 139. आयज संवसारी आनी वस्तू एकठांय करपाचे आशेक बोली पडून देवान आमकां आपल्या सारक्याची आनी रुपाची रचल्यांत म्हूण आमी विसरल्या आनी हे तरेन आमच्या पातकाक लागून आमचे भितर आशिल्लें देवाचें रूप आमी विद्रूप करता. जेन्ना हांव देवान म्हाका आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो रचला म्हूण खात्री घेवन जियेता तेन्ना ही खात्री म्हाका म्हजे भितर मनशा प्रतिश्ठा सांबाळून म्हजें जिवीत खुशाल आनी कुरपे भरीत करूंक आदार दिता. दुसरी सूचना, मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया म्हणजे म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक मानून घेवप आनी तांकां मनीस प्रतिश्ठायेन वागोवप, कित्याक तांकांय देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यात. जेन्ना हांव सगळ्या म्हज्या असोक्ताये मदें देवान म्हाका ताच्या रुपाचो आनी सारक्याचो रचला म्हूण खात्रेन जियेता तेन्ना म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांतय हेंच देवाचें रूप आनी सारकें पळोवंक आदाराचें जाता. जावं म्हज्या घोवा सोवें, बायले सोवें, भुरग्यां सोवें, आवय बापाय सोवें, शेपाय शेमाय सोवें, हेर जाणट्यां सोवें. जरी तांकां म्हजे भाशेन असोक्तायो आसात तरी देवाचें रूप आनी सारकें तांचे भितर म्हज्यान पळोवंक जाता. मनशा प्रतिश्ठा म्हजे भितर आशिल्ल्या देवाच्या रुपा आनी सारक्या तावन येता देखून आमच्यो असोक्तायो ती काडून व्हरोना वो व्हरोंक शकना. बोगोर आमी जेन्ना ताचे खात्रेन जियेता तेन्ना आमी देव कृपेन वाडटा. आमच्या कुटुंबांक सगळ्यांक आमी मानान आनी रेस्पेतान वागोवया. जिवीत सगळ्यांचें जिवीत कसलेय बेसार वो परिस्थितीक सांपडलेलें आसूं ताका मनीस प्रतिश्ठा आसा हें सोत काळजा मनान रिंगोवया. भुरगें जावं चेडो वो चेडूं, नेणटो वो जाणटो, भाग्यवंत वो पातकी, वेगवेगळे तरेन गुणेस्त मनीस सगळ्यांक देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यांत. तांकां एक सारकी मनीस प्रतिश्ठा आसा
आनी सगळ्यांक देवान अरोंबाच्या पवित्रपणाक आपयल्यात. मनीस प्रतिश्ठा सांबाळप आनी ती सगळ्या वायटा आड झुजून राखप हे कुटुंबाचें पयलें वयलें मिसांव. तिसरे सुवातेर मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया म्हणजे म्हज्या भोंवती आसलोल्यांक मानून घेवप आनी तांकां मनीस प्रतिश्ठेन वागोवप, कित्याक तांकांय देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यात. आमचे भोंवती आशिल्लीं मनशां, आमची शेजारी, आमच्याच धर्माची वो दुसऱ्या धर्माची, गरीब वो ग्रेस्त, दुसऱ्या राज्यांतली वो देशांतली जावं, सगळ्यांक एक सारकी मनीस प्रतिश्ठा आसा आनी ती तांकां आमी दिवंक फावो. मनीस प्रतिश्ठा देवाचे रचनेचे करणेंतल्यान येता आनी ती सामकी निजाची. देखून ती कसलोच भेदभाव वो अंतर करिना, जावं धर्माचो, संस्कृतायेचो, सुवातांचो, जैताचो वो उणेपणाचो असले अंतर करिना. मनीस प्रतिश्ठा मनशाचे जुट्टे वो पदवे प्रमाणे तिचे माप काडूंक वो मेजूंक जायना. मनीस प्रतिश्ठा संवसारी नेम जावं भायली सुरोबाय, जात कात हांचे प्रमाणे बदलना. ती आवयच्या कुसव्यान त्या मनशाक सैमीक मरण येवं मेरेन तशीच एक सारकी उरता. देवान आमकां आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्या. देखून आख्खे मनीसकूळ देवाची भुरगीं आनी सगळ्या मनीसकुळाची आमी वांगडी. मनीस प्रतिश्ठा आमकां एकवटान दवरता आनी आमच्या तुटोन आशिल्ल्या सर्व भावपणाच्या नात्यान आमकां एकामेका सवें आशिल्ल्या मोगाच्या आनी दयेचे गांठीन बांदून दवरता. अशें आमी एकूच मनीसकूळ जाता हें सोत दिसान दीस जिवोया. चवथे सुवातेर मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया म्हणजे आमची सेवा करतल्यांक आनी आमचे खातीर वावुरतल्यांक मानून घेवप आनी तांकां मनीस प्रतिश्ठायेन वागोवप, कित्याक तांकांय देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्या. सगळीं जे आमकां काम करतात, वेगवेगळी सेवा दितात, तांची मनीस प्रतिश्ठा सांबाळूंक आनी राखूंक आमची जबाबदारी. तांची मनीस प्रतिश्ठा सांबाळप आनी राखप म्हणल्यार तांकां मान दिवप, तांच्या वावराची तोखणाय आनी तुस्त करप, फावो ती मजुरी दिवप, तांच्या मनीसपणाचे हक तांकां दिवप, जेवण, घर, न्हेसप, शिकप, तशेंच तांची ओत्मीक आनी नैतीक निगा घेवप हे सगळें आमची जबाबदारी. कित्याक हे हक मनीस प्रतिश्ठेंतल्यान येतात. पांचवे सुवातेर मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया म्हणजे आमचे पृथ्वीक आमची माय कशी मानून घेवप, पृथ्वेचो सांबाळ करप. आमकां देवान आपल्या रचनेच्या राखणदारां कशी नेमल्यात. ह्या संवसारांत सगळें जें बरें तें आमकां एक देवाचें देणें. देव आमकां सृश्टीचे बरे आनी शाणे राखणदार जावंक आपयता. ही जबाबदारी आमी बरे भाशेन पाळटा जेन्ना आमी आमचे माय भुंयेक मान दिता, तिचो आनी सृश्टीचो बरे तरेन उपयोग करता आनी ते फुडले पिळगेक राखून दवरता. उत्पत्तीच्या पयल्या आवेस्वरान देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली आनी हें बरें आसलें. उत्पत्तीच्या दुसऱ्या आवेस्वरान देवान मनशाक रचनेचो सांबाळ करूंक आज्ञा दिली. लेवी शास्त्र 25व्या आवेस्वरान 7व्या वर्साक शेत मळ्याक विसव दिवचो. दुसरी सुमूर्त 10वो आवेस्वर आख्खो स्वर्ग आनी पृथ्वी देवाची. इस्तोत्र 24 आख्खी पृथ्वी देवाची. दानियेलाचें पुस्तक 3रो आवेस्वर आख्खी रचना देवाची महिमा परगट्टा. मातेवाचें शुवर्तमान 6व्या आवेस्वर देव सृश्टीचो मोग आनी सांबाळ करता.
रोमकारांक बरयल्ले चिटीन पयलो आवेसवर आख्खी सृश्टी देवाचे सोयम उक्तें करता. कोरींतकारांक बरयलेली पयली चीट आख्खी रचना आनी सगळ्यो रचलेल्यो वस्तू सोयबातूच बऱ्यो, कित्याक त्यो देवान रचल्यात. आमच्या रचणाराचे आसणे आमकां रचनेचे सोबितायेन दिश्टी पडटा. तो आमकां आपले रचनेंत वांटो घेवंक आपयता. मनीस प्रतिश्ठा राखून दवरुया म्हणजे सोंपयतना परतून एक आटाप कसो. पयले सुवातेर देवान आमकां आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यांत म्हूण मानून घेवप आनीक सोत मानप. दुसरें, म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक मानून घेवप आनी तांकां मनीस प्रतिश्ठायेन वागोवप, कित्याक तांकांय देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यांत. तिसरें, म्हज्या सवभोवती आसलेल्यांक मानून घेवप आनी तांकांय मनीस प्रतिश्ठायेन वागोवप, कित्याक तांकांय देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यांत. चवथें, आमची सेवा करतल्यांक, आमचे खातीर वावुरतल्यांक मानून घेवप आनी तांकां मनीस प्रतिश्ठायेन वागोवप, कित्याक तांकांय देवान आपल्या रुपाची आनी सारक्याची रचल्यांत. आनी पांचवे सुवातेर आमचे प्रिथ्वेक आमची मांय कशी मानून घेवप, प्रिथ्वेचो सांबाळ करप. नाजारेतचो पवित्र कुटुंब मनीस प्रतिश्ठायेचो नमुणो. मनीस प्रतिश्ठा सांबाळूंक आनी राखूंक आमकां देवाचो आदार मागुया.